देशाक स्वतंत्र जावन 75 वर्सां पूर्णत्वा कडेन येतात आनी त्या निमित्तान आझादी का अमृत महोत्सव आनी हे सेलेब्रेशन करपा खातीर आमी हर घर तिरंगा हें अभियानूय राबयिल्लें आसा आनी हो 15 ऑगस्ट आतां 2 दिसांचेर येवन थांबलो आसा। आमचे मदीं आसात आमचे सगळ्यांचे लाडके WRD मिनिस्टर म्हणजे मित्र भोवमानी श्री सुभाष भाऊ शिरोडकर आनी आमचे म्हाका दिसता की सेक्रेटरी फॉर WRD परत सुभाष सुभाष शिरोडकर आणि सुभाष फळदेसाय एक 3 सुभाष एकठांय आयिल्ले आसा। बदामी सर हांगा आयिल्ले आसात आमचे चीफ इंजिनियर बदामी आणि एक ब्युटिफूल कॉन्सेप्ट हांगा आझादी का अमृत महोत्सवाच्या निमित्तान केल्लो आसा। साळावलेचो डॅम हो अत्यंत प्रसिद्ध असो डॅम हांगचे इल्युमिनेशन आयज करून तांणी एक वेगळी परबी आमकां दिल्ली आसा। म्हणजे आमी आतां जे डॅम पळोवपाक लोक येताले तांकां सांजेय मुभा दिल्ली आसा की सांजे येवन तुमच्यांनी हें सौंदर्य आसा तें इल्युमिनेट जाल्लें जे हरशे पसून जाले जर जाय डॅम सुंदर दिसतात हे जे तुषार उडटात आनी हातूंतल्यान एक वेगळो आनंद आमकां पळोवपाक मेळटा। आयज आमचे मदीं सगळे गेस्ट आयिल्ले आसात आमचे नवनिर्वाचित सगळे उगे पंचायत ज्या क्षेत्रान भितर हे हो डॅम परिसर येता ते भारती आसतले जावं बाकीचे सगळे जे पंचायत मंडळ हांगा आयिल्ले आसात तांचे हांव वेलकम करता। आनीक एक बरें दिसता की मिनिस्टरान स्वताक हे इनिशिएटीव घेतलो आनीक डॅमा सारक्या सायटाचेर आज इतके रातचे पडटे पावसान भितर सत्री बी घेनासतना हांगा भिजत ताचो आनंद घेतिल्लो आसा आनी लोकांच्या मदीं ते सामील जाल्ले आसात। आमकां खूब अपेक्षा आसात या WRD मिनिस्टरा कडच्यान जे खात्यांची जबाबदारी ज्या वेळार इतक्या म्हाका दिसता 30-35 वर्सांच्या तांच्या राजकीय कारकिर्दी भितर तांणी सगळ्यो ज्यो जबाबदारी दिल्ल्यो आसात त्यो वेवस्थीत कार्यक्षमतेन पूर्णत्वाक व्हेल्ल्यो आसात। आमकां खूब अपेक्षा आसात की पयलेच फावटी एक व्हडलो एफिशियंटली काम करपी मिनिस्टर आमच्या ह्या खात्याक मेळ्ळो आसा। आनी WRD मिनिस्ट्री म्हणलें जर जायत म्हाका दिसता की ओवर 30% ऑफ हीज जॉब्स विल बी इन सांगेम म्हणजे त्या जे बजेट एलोकेशन्स आसा ते स्पेंड जातले आमच्या ह्या धरणाचेर किंवा आजूबाजूचो परिसर हो आसात। लोकांच्यो खुबश्यो अपेक्षा आसात म्हणून आमी त्यो पूर्णत्वाक व्हरपाक पळयतले। रोखडीच आमी रिहॅबिलिटेशन मिटिंगूय घेवन लोकांचे प्रश्न दसाक लावपाक पळयतले। पण त्याच बरोबर ह्या परिसरां भितर हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता ह्या निमित्तान इफ मिनिस्टर साहेब परमिट्स सरान आमकां खुबश्यो जमनी आयज ट्रान्सफर करून दिल्ले आसात। हांगा एक कुणबी हँडीक्राफ्ट विलेज म्हणून येता ह्या विलेजी भितर म्हाका दिसता की सादारणते आमी 4 एकर जमीन हांगा तांणी आमकां बहाल केल्ली आसा हँडीक्राफ्टा डिपार्टमेंट। म्हजे मित्र बाब सुभाष फळदेसाय जे जावन आसात ह्या भागाचे आमदार आणि गोंयचे मानाधिक मंत्री। म्हजे बरोबर आज आमचे WRDचे सेक्रेटरी बाब सुभाषचंद्र आसात आणि आमचे WRDचे चीफ इंजिनियर श्री बदामी आसात। त्याबरोबर आमचे एक्झिक्युटिव्ह इंजिनियर जे ह्या डॅमाची साळावली धरणाची निगा राखतात ते बाब श्री पाटील हांगसर श्रीकांत पाटील हांगसर आसात। ताजेवर बाकीचे ताचे सगळे स्टाफ आसात आनीक खूब अशे पंच मानाधिक पंच ह्या परिसरांतले हांगसर आयिल्ले आसात ह्या सोहळ्याच्या निमित्तान। हांव सहज मनांतल्यान म्हणटा आनी भावनेन मना पासून म्हणटा की गोंयचे हे सुंदर सोबीत गोंयचे सांगे जे आसा पळय ते काश्मीर आसा इतलो सुंदर हो परिसर आसा इतलो सुंदर परिसर आसा। ह्या परिसराक 4 चांद जे आसा ते आमचे धारवाड इंजिनियर्स तांणी लायिल्ले आसात। अमृत महोत्सवाच्या निमित्तान स्वातंत्र्याचो अमृत महोत्सव आमच्या भारत देशाचो त्या निमित्तान ह्या डॅमाची जी रोशनाई केल्ली आसा ती पळोवपाक मुखाल्ले 30 तारखे पर्यंत असंख्य लोकांनी हांगसर येवचें अशें म्हणजे सगळे गोमंतकी आव्हान आसा। कारण इतलें सुंदर सांगे आनी सांग्यातलो हो परिसर साळावली धरणाचो परिसर हांगसर निसर्ग देवता ही प्रसन्न जाल्ली आसा पळोवपाक मेळटा। ह्या निमित्तान म्हाका अशें म्हणून दिसता की सांगे जो आसा पळय न्ही एक खूब मोठें पर्यटन स्थळ जें आसा पळय न्ही जावंक शकता आनी जातलें बाब सुभाषाच्या कारकिर्दीत दोन्ही सुभाषाच्या कारकिर्दीत अशी सामकी हमी दिता। बाकीचे सगळे विशय जे आसा पळय न्ही एम्प्लॉयमेंट वगैरे वगैरे हे आमी नंतर दुसऱ्याक उलोवया। आयचो जो विशय आसा तो हो फक्त सुंदरकायेचो श्रीमंतीचो गर्भश्रीमंती जी आमच्या गोंया भितर आसा निसर्गाची कितलो सुंदर पावस पडटा आनी पावसान पर्जन्य देवी जी आसा पळय न्ही कितलो सुंदर हांगसर आमकां उदकाचो सांठो दिल्लो आसा। म्हाका दिसता हें सगळें निसर्गाचें समृद्धी जी आसा पळय न्ही ती आमी उपभोग जाय ताजो आमी आल्हाद घेवपाक जाय ताजो आमी कितें म्हणटा तशें उपभोग घेवपाक जाय आस्वाद घेवपाक जाय। आनी आयज जे हांगसर सगळे जमले तांकां सगळ्यांक म्हजी विनंती की परत हांगा सांग्यार येवचें। हांवूय परत येतलो हांव मुखाल्ले 4-5 दिसां भितर परत येतलो।
ताजी पयलीं 15 तारखे आमी दोगांक सय येवपासात सकाळच्या 6:30 वरांचेर झेंडावंदन करपाक, जे आमी सादारणशे 30 सुमार ठिकाणी थरलेले आसा की झेंडावंदन करचें अशें म्हणून. जे आमचे तलाव आसात, जे आमचे लेक्स आसा, अमृत सरोवर थंय करपाचें थारायल्लें आसा. हांगसर आमी 15 तारखेर सकाळ फुडें 6:30 वरांचेर येतले. झेंडावंदन करतलो हांव, आनी हांव वतलो मागीर काणकोणच्या डॅमाचेर आनी थंय डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसांत झेंडावंदन करपाक. हांगसर जे आयले तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता.